दर एका घरात खेळप, हांसप, खोशेचे खीण आसतात. सुखान भरिल्लें घर सुरक्षीत दिसतात. पूण केन्ना केन्ना संकट सांगिनासतना भितर सरता. ह्या सुखी घरा लागीं सांठोवन दवरलेलें उदक धोक्याचें आसतलें अशें कोणाकूच दिसलें ना. अशा ह्या निवळ अस्पृश्य उदकान झाडां तांतयां घालतात. दुर्लक्ष करपा इतली ल्हान पूण शांतताय नश्ट करपा इतली धोक्याची ही जळार. त्या राती तें कुटूंब शांततायेन न्हिदिल्लें आसतना त्या जळारीन ताका चाबन घेतलें. थोड्या दिसा उपरांत घरान जोर येयलो. भुरगे दुबळे जाले, हांसप ना जालें, हांसप थरथरपांत रुपांतरीत जालें. हो मलेरिया. जळारी हे दुयेंसाचो प्रसार करता. त्या दीस पासून घरा भोंवतणी निवळ करपाचें काम तांच्यांनी सुरवात केलें. उदकाचे बॅरल धांपून घेतले, घराक जाळयो बसोवन घेतले. तळ्यान, सिमेंटाच्या टाकयेन आनी गटारान गप्पी नुस्तें घातलें. वापरूंक नाशिल्ले बांयत जाळे बसोवन घेतले. रोखडेच भुरगे बरे जाले. खास परत आयली आनी कुटूंब एक अविस्मरणीय सत्य शिकले. चला तो सगळे मेळून हे मलेरियाक पयस करया.